Like, subscribe, and get notified. आता हांव आसा काकोड्या जी पॉलिटेक्निक आहा थंय आतां ही पळोवंक शकता ती पायपलायन जी आसा हे शेवाळे खंय तरी हांगा झाडां निवळ करपाचें काम करताले त्या खातीर तेजे जे मुखाल्ले दात लागून हे जे आसा पायपलायन जी आसा ही फुटलेले आसा आनी कितलेशेच लिटर जे उदक आसा वेस्ट गेल्ले आसा पूण हांगा आतां एक मोठो प्रश्न उबो रावता की आतां ही झाडां जी आसा ती मशिनांनी मारपा आसलेली लेबर वर्क आसा खंय तरी एक बराबर हे शेवाळे घेवन ही जी हांगा PWD आसा ती झाडां मारपाचें काम करतात पळयात आतां हे पायपलायन ड्रायव्हराच्या म्हणण्या प्रमाणे पायपलायन खंय वयर आसलेली पूण हे जी झाडां मारपाची रस्त्या सायडीची जी काम आसा ते खरें तर PWDन खंय तरी मशिनां लावन या लेबर लावन करपाक जाय आसलेली पूण खंय तरी शेवाळे लावन केल्ले कारणान हांगा आतां पायप आसा ते फुटलेले आसा हाडलें झाड काड हें कित्याक लागून घालता मशीन झाडां क्लिनींग करपाक आनी झाडां मारपा न्हू मरे बारीक झाडां आनी ते मशिनांनी करपा न्हू झाडां मारपा काम Watch on Herald TV.